सांग तुझे? हे पावलीन फेर्नांदीस. पॉलिन फेर्नांडीस. किती झाला तुझे? ते मिटरा एक लाख येयला आणि आता 16,000 येयला. 1,00,000 रुपया बिल येले तुका? तुझे किती प्रोडक्ट आहा हांगासर? मुगे काय ना ते आता रूम बोलले ते चड बरें जाता. म्हाका सांग, हो आतां तुवें नवो मिटर लायला कसो दिसता? पायपलायनूय नवी केली कशी दिसता? आता भायल्यान अशी घायलो कडे आहा सगळे. आं, पयलीं अशें घराक तेंको नासलेले? पयलीं भितो आहलो म्हणटा तो भितो आसोनूय बी तो म्हणटालो की ते हें जाता म्हणून भितो आहलो जाल्यार कशें जालें काय विचारलें अशें म्हणून. इतले बिल येयले म्हणून तूं इंजिनियराक वचोन मेवळे मागीर मेवळे मागीर तेणें व्हरोन तो मिटर चॅक केलो दुसरो कितले लोक रावताय तुमच्या घरान? आमी तिगांय तिगूच जाणां? आनी 1,00,000 रुपया बिल? हय दोन अशें कितें उदक वावरताय तर तुमी? काय ना काय ना उदक जाल्यार लाखभर. तूं इंजिनियराक बी वचोन मेळ्ळें ना इंजिनियर खंय ते PWD ऑफिसाक? मेवळे मॅडम मागीर सांगलें अशें अशें आहा म्हणून मागीर ती ताका लागून कितें म्हटलें तेणें? लिकेज आहा? खंयसून लिकेज आहा खंय? लिकेज म्हणपाक बाथरुमान दाखयलें तेणें. बाथरुमान लिकेज? हरशीं लिकेज आसलेले? ना लिकेज नासलें लिकेज बी कांय नासलेले तरी म्हणटा लिकेज आहा म्हणून. अजून पासून तशें म्हणटाय ते भितर आहा म्हूण पायप पळय, 1,00,000 रुपया तुवें भरले? ना ना हांवें बरो ना मागीर तूं इंजिनियराक वचोन विचारलें? विचारलें सगळें विचारलें. आनी आतां परत कितलें बिल येयलां तुका? 16,000 कितें दाखयता. परत 16,000 बिल येयलां. बिल दाखय. साधे सिंपल घर पळया, नळ्यांचें घर, आनी ह्या घराक 1,00,000 रुपया बिल येवप. आतां कितें आसा? तिगूच जाणां आसा खंय. ही गाडी आहा, डेली कांय कोण धुयना, झाडां बी हांगा सगळीं सुकलेलीं आहा. आनी कशें कितें बिलां धाडटा? आं, ही कितें कंपनी? ही कितें फॅक्ट्री? आं, कितें फॅक्ट्री आहा म्हणून 1,00,000 रुपया बिल हो? पळय गरिबांक कशा रितीन हॅरेसमेंट करप, त्रास करप. ही पयलींची दाखयला पूण तुवें न्हू व्हरोन इंजिनियरांक बी दाखयला न्हू? हय हांगा सगळ्या लोकांक अशेंच येयलां? कोण जाणा हें आतां नवे मिटर बसयल्लो. आतां हो नवो मिटर बसयलो तुवें? हय हांगा आशी कुशीक तुज्या घरा कडेन शेजाऱ्यांक बी अशेंच बिल येयलां? तांकां मातशी येयला म्हणटा ती तुवें पंचाक बी दाखयलें? पंचा दाखयलें. मागीर पंच कितें खंय? पंचा मागीर आतां ते इलेक्शन बीन आहलें मागीर हें केलें मागीर आतां कितें केल्यार बरें जावं म्हणून म्हाका आयज एक पाटी आपय यो आनी पळय म्हणलें. आतां 16,000 येयला तें बिल खंय? हे खंयच्या म्हयन्यान 1,00,000 रुपया? आतांचे बिल 1,00,000 रुपया आणि आतां. एप्रिलासान वाडपा लागला आमचे बिल मियासान. आनी तरी सुद्दां तुमी पायपलायन बी सगळें चेंज केलें? केलं पयर चेंज करून सांगून चेंज बरें, चेंज केल्या उपरांत सुद्दां तुमकां बिल वाडूनच येता. 16,000 येयलें ते 16 मरे ते हें न्हू, हे 1,00,000. 1,16,000? वयस. केन्ना सान येवपा लागला मॅडम? मियासान स्टार्ट जाला आमकां चड बिल येवपाक. मे पासून? हय ह्या म्हयन्याच्या, ह्या वर्साच्या? गेल्या वर्सा गेल्या वर्सा म्हणजे 25 मे पासून तुमकां? तेन्ना सान बिल चड येवपाक मागीर तेन्नाच्यान तुमी केन्नाच वचोन इंजिनियराक बी मेळोंक ना, आमी सांगोंक ना? मागीर जुलाया कंप्लेंट दिली मागीर तेणी डीडी बी करून सांगली. हां, मागीर इतले डीडी 1,16,000ची डीडी तुमकां कर ना म्हणून? डीडी 500 रुपया डीडी करून सांगली बँके वचून. हां, मागीर? मिटर टेस्टिंग घालपाक मागीर दोन पाटी न्हू गे हे डीडी केलें मागीर मिटर टेस्टिंगेक घातलो? मिटर म्हणपाला व्हरपाक हें वता म्हणून हां. तेंगे हाडून चॅक केलो तेंगे गायलो आनी तो आमगे वयलो कोल्ल्या आहलो. दोन पाटी मिटर टेस्ट केले आनी मागीर येलो आनी हो मिटर मागीर तो न्यू गायलो पळय हां, हो मिटर एक न्यू गायलो तेणी. हां. न्यू गायलो तो मिटर आतां पोत्त हाडून तोच मिटर पोत्त गायला. तो मिटर सारको चलना. न्यू गायलो पळय तो मिटर सारको चलना. मिटर रिडींग तोच मिटर आतां पोत्त गायला. 2,000 धाड म्हणले 2,000 हांवें धाडले 1,000 उरले पयशे दिवपाचे 1,000 काय कितें फकत ती उरले म्हणटा तो 2,000 घाल म्हणपा लागले ते 1,000 कितें उरले दिसता. हो न्यू मिटर गायलो तेणी गायलो न्हू तेंगे सारको चलना न्यू मिटर गायलो तो. मागीर ते हाडून चॅक आतां तो दोन पाटी मिटर टेस्ट करून तोच मिटर हो न्यू मिटर हाडून चलना तो सारको तोच पोत्त गायला. मागीर हांगासर तुमचे हरशीं घरान तुमी 3 जाणां रावताय, जेवपा खावपाचें कितलें उदक वावरताय तर तुमी 1,16,000 तुमचे बील येवपा सारकें? हें कितें फॅक्ट्री न्हू तुमचें घर म्हटल्यार? ओके, ही एक गाडी आहा
हिंगा ही एक गाडी आनी आहा केन्ना पयल्यान धुयल्या बरें आहा ते आनी पयल्यान उदक मारल्यार बरें आहा ते आणि झाडांय बी तितले उदक बिदक सगळें सोया तो लिकेज जाता म्हणटा लिकेज आसल्यार उदक वयर सरपा न्हू आहलें लिकेज खंयसर लिकेज भायल्यान लिकेज मारता भायल्यान लिकेज जाल्यार तुवें आतां सगळे पायपलायन बी सगळे चेंज तरी पूण तो लिकेज हा म्हणटा ती मॅडमूय सांगता कोण आमी पावलीन फेर्नांडीस म्हणटा थंय थंयसर आमी आसा हांगा वाड्याचें नांव कितें गो हिंगा कितें म्हणटा रे आमच्या वाड्यार हांगा तुमच्या वाड्यार कितें म्हणटा फास्कल फॉर्म उजगांव उसगांव फास्टर फॉर्म म्हणटा ह्या गांवान आमी आज आसा ह्या गांवान आमकां अशें फोन येयल्या उपरांत आमी पळयलें की हेजो कितें तरी प्रॉब्लेम आसा इनी न्ही तुमी पळयल्या तुमकां आमी सगळो व्हिडियो दाखयला पायपलायन चेंज केला मिटर चेंज केला कितले तरी फावटी हेंचे मिटर आसा ते रिपेरिंगाक व्हेला कित्याक लागून आनी आतां तुमकां पळयल्या हळू हळू मिटर केन्ना खंय 40,000 येयले केन्ना 30,000 येयले केन्ना 16,000 येयले आनी आतां टोटल तेंच्यांनी ते सगळे ॲड करून 1,16,000 तेंच्यांनी आतां तांकां बील घातल्या म्हाका सांगा हें जें धाकटेशें घर ना घरान चड लोक रावना तरी सुद्दां हे बी इतले लांब रोवन बील येवपाचें कारण कितें गळती आसा उदक व्हांवता खंय व्हांवता रस्त्यार कितलें तरी उदक तुमचें व्हांवत आसा तुमचें पायपलायन कोण तरी फोडटा थंय तें उदक व्हांवत आसता जावं तुमी नवे पायप घालतना तेन्ना तुमी हें फोडटा खंयचो तरी ट्रक पडटा तेन्ना हें जाता खंय तरी एक्सिडेंट जालो की तें पायपलायन फुटता अशें करून गळती जाता आतां आमी तुमकां दाखयल्या की न्यू पायपलायन सगळे नवे आसा मिटर तुमी 4 फावटी तपासूंक व्हेला तरी सुद्दां इतलें बील येवप तें कशें अशें कितें भरता हे लोक उदक अशें दुबाव मारता सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार असले मिटर पळय डुप्लिकेट हाडल्या ते मिटर पयलीं चेंज करचे आमच्या गोंयांत खरें म्हणजे जाल्यार पयलीं आमी नळाचें उदक वापरिनासलें आमी बांयचें उदक वापरतात पूण लोकांक खंय तरी अशें दिसोंक लागलें की चल नळ घेवचे आनी उदक आमी त्या नळाचें वापरचें म्हणून पळय जाल्यार हें नळाचें उदक आतां कर्मा भोग जाला लोकांचो की कितें हें आसा बरें सवाय कितें करपाक गेलेलें हें वाडून वयता तिका जोडपाक असो घरान कोण ना चेडो आसा तो एक बरो नासलेलो आसा घोव आहा तो रिटायर जाल्लो आसा तेका थंय पेन्शन ना तेजे घरान केशी चल्लेले आसा आनी तरी आसतना तिका इतलें बील येवप खरें म्हणजे जाल्यार ह्या बिलाक लागून खरेंच सरकारान हेचेर लक्ष दवरप गरज आसा आनी तिका कितें तरी न्याय दिवपाचो गरज आसा आमी आतां पळयतले इंजिनियर आमकां जर मेळटा जायत आमी तेकाय मेळोन विचारतले बाबा अशें कितें जालां काय म्हणून म्हणटाले तूं हेजे नाणयेचें सगळे 3 रुमाचें उदक वयता ते आतां हांवें सगळें सारकें करून वयल्यान बेतो मांडला आनी ते केन्ना जाय तेन्ना फोडून तांकां दाखोवपा जाय हें म्हाका ओके तो तर हो एकूच टॉयलेट आहा हो एक टॉयलेट बिराडाक एकूच आहा एकू आहा आनी बिराडाक कोण ना आनी हें तो म्हणटा हें उदक हिंग वयतालें पायप हिंगा हाडलें मागीर तेणें हिंग फोडून दाखयलें हिंगाय काय ना हिंगाय काय ना हें म्हणपा लागलो तो नाणयेचें मागीर हें फोडून दाखयलें तो म्हणटा हिंग लिकेज आहा म्हणपा लागलो तें दाखयलें हो भितर खंय आसतली भितर म्हणजे सगळें इंचेस करून ही संडासाची टाकी तुजी ही संडासा टाकी ओके मग सगळे तुवें पायपलायन चेंज करून पळयले तुवें ओके न्ही सगळें आतां सगळे पायपलायन चेंज केले दाखयता आनी हाडल्यान बाप. सगळे जर पायपलायन चेंज केले आनी आतां उदक कितलीं वरां येता तुमकां आमकां 24 वरां सराची मातशी कमी आसता ती कितें जालें तें हांव म्हाका पयलीं उदक सारकें हाडलें उदक तुमकां ही लायन ती हिंगा सगळी आख्खी ते सायडीन गेल्या हय ही मोदी जाल्यार मोदें पयलीं दाखयता पूण खंयच लिकेज कांयच दिसोंक ना तुमी आतां भितुल्यान पायप आसले सगळे ते आवटसायड घातले हय तें दाखोवपा जाय म्हणून हें केलां भितुल्यान पायप आसलेले ते सगळे आवटसायडर केले तुमी ओके हें कितें केलां न्यू न्यू कनेक्शन कनेक्शन हें सगळें सगळे न्यू कनेक्शन आनी केलां पयलींचें पळय तें जर तर ते पयलीं ते आहल्ले जाल्यार न्हू तें उदक हें जाल्यार वतल्यार तें वयर येवपा न्हू सुक्कें पडलां मगो सगळें लिकेज म्हणून कसले तर कळटा ओके आनी यें तें गेलें थिंगाय लिकेज काय ना ना थिंग कांय लिकेज ना तें उदक वतलें तुमी सगळे चेंज करून आतां तुवें पळयलां हय ओके अशें लिकेज म्हणून सगळे जाल्यार हांगा सगळे वोले उरतले आसले मगो हें आतां उदक वतलें हेजें धुयवालें हें हेजें आयदन धुयता तें
हें फकत तें आयदन धुतात तेंच हे उदक आय डोंट डू पावडर ओके आनी कांय लिया ना अन्न काय ना आनी ते मुगे नाणी उदक ते जिरोडे मारले हेंय करपाय म्हाका ओके मी आता इंजिनियराक मेळ्ळी आनी त्या इंजिनियरान सांगलें परत एकदा टेस्ट करून तेंचो मिटर आहा तो पळयता आनी मागीर बखले म्हणून आसा इंजिनियर तिणी सांगलें आपूण पळयता अशें म्हणून पळया कितें तरी मातशें कमी जाल्यार पुरो असो परत मिटर चॅक करतात काय